तेन्ना कुड्ड्यांचे दोळे उगडटले, बेड्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेघमा भाशेन तोंडे उठतले आनी मोन्यांच्यो जिब्यो सोंतसान गायतल्यो, कित्याक ओरलें उदक व्हांवता. आमच्या सोम्या तुझ्या उतार जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव, तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आलेला सोडकी चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. आणि आमचे बरे भलायकी पासून आमचे मध्ये हा पदार्थ जो पालवी शिकवता सेमिनारी राशो पालवीचा प्रोफेसर तो आज आमी उगडास केला आमच्या आवयांचो वाडदीस. आवयान आमकां जल्माक हाडूंक जायते त्रास येले आनी सदां हुस्को भुरग्यांक एक आवय ना जाल्यार एज म्हणटकूच वेळ मारता आनी भुरगीं खुशाल जाता. एक फावट एका गोराब्यान एक आवय वेताली तेन्ना तिणें आपल्या दुयेक सांगलें हांव म्हजें काळीज दवरूंक वेता म्हूण. हें भुरगें काळीज सोदता आनी इजरान ताका तोरा मेवता पडटा, बापूय मारता आनी तें खुशाल जाता म्हाका मांयचें काळीज मेळ म्हूण. पूण ताका गमून आयलें, मांय सांगलें म्हूण काळीज दवरला. बायन सांगलें ताका हें काळीज न्हू, काळीजा उगडास केला. तर आज आमी परब करता ही आमची फामील कायतान न्हू दोमींग कायतान डिसोजा आनी फॅमिली तांचे पासत मागला आनी तेच भाशेन तांकां जिवी आसल्यांक बरी बोलाक आनी मेल्यान ताका शासनाची संस्कार दी. आनी आमचो भाव जो फिलिपूय जायतो भाव करता ताचेर बेसांग घाल म्हूण मागता. क्रिस्ता आमचे समेळ सुद्दां तेंच आमी ह्या सेंट जोसेफ आयलँडाचेर 30 वर्सां सुमार जाली आमी आयज वालांकानी सायबीणीचो दीस आमी सेलेब्रेट करता. थंयचेय आमी एक फेस्त करता.
आनी हे फेस्त म्हजो वडील म्हजो पाय हांगा हे सेंट जॉर्ज आयलँडाचेर करतालो. आयचो दीस एक व्हडलो दीस, तो म्हणल्यार मदर मेरी हाजो जल्माचो दीस. आयज आमी वालांकन सायबिणीची ही परब आमी 8 तारखेर सप्टेंबराची आमी करता. आयचो दीस सगल्या आख्ख्या गोंयच्या भाव भयणांक हांव हॅपी फिस्ट म्हणून हे वालांकन सायबिणीचे हांव सगल्यांक विश करता. चड करून आमच्यो आवयो, ह्या आवयांचो आयज एक व्हडलो दीस. आवयांनी सगल्यांनी आयज खुशाल आसूंक जाय. कित्याक सगळे इगोज्यांनी सगल्यो फेस्त जाले म्हणटकूच एक आवयो सगळे मुखार येवन केक काततात. ते दाखयताय एक खुशालकायेचो दीस. हांव मागता वालांकन सायबिणी लागीं की आयज आमच्या गोंयांत जायते त्रास आहाय, जायते प्रॉब्लेम आहाय, जायत्यो आवयो त्रास काडटात. हांव तेंचेर तुमी सायबीण मायन चड बेसांव घालचें आनी बेसांवान भरचें आनी कसलेय वायट विघ्नांतले हे सायबिणीन ह्या आवय बापायक आवयंक चड करून आवयंक सांबाळचें. कारण आवय एक जायते आपल्या भुरग्याक जल्माक काडपाक आयज जशें फादरान सांगलां ते भाशेन जायते त्रास काडटा. आनी थोड्यो आवयो बाड्याक आजिला नासता, थोड्यो आवयो कोण तांकां पळयना म्हणटकूच सायबीण मायन तांचो एक हें करचो, सांबाळ करचो आनी तांकां बरें तेंच्या भुरग्यांक बरें मनान बरें हितून तांकां दवरचें. आयज परत हांव आनी एक पावटी म्हणटा की आयचे ही परब वालांकन सायबिणीची परब एक खुशालकायेची परब जावची आनी सगल्यांक सायबीण मायन सगळ्यांक बरें हेल्थान तशें बरें हितून दवरचें आनी जे त्रास वा पिडा कसली आहा ती सायबीण मायन ती पयस करची.